मागीर आमचे गांवचे पंच आणि उपसरपंच श्री रुपेश नाईक, आमचे दुसरे पंच रणजित देसाई, मागीर राहुल आणि योगेश, बाकीचे सगळे क्लबाचे मेंबर्स हांगा जमिल्ले सगळे माझ्या भावांनो आणि भयणांनो. खुशेचो क्षण हो. फक्त हांव कंटिन्यू करतना आंबे चमत्काराची वळख सगळी करून दिली. ताका आमी कोण कम्पीट हें करूंक शकना. पण म्हाका एक थोडक्यान आनी एक याद जाता अशी आसा. आमचो एक वेगळो संबंदूय आसा. म्हाका दिसता तांचे बाबा जेन्ना आशिल्ले आनी तांचो दुसरो भाव आशिल्लो अतुल पर्वतकर, आनी हांगासर मल्लखांब तेणी घरा कडेन थंय स्टार्ट केल्लो. तेन्ना आमी सारके ल्हान, आमकां कांय खबरूय ना आनी आमी सामको ल्हान आशिल्लो. सो तो योग आमकां येयलो. सो तें एक रिलेशनशीप दिसलें. आनी ताचे नंतर अशें आमी आतां परिचीत ना आमकां, पूण विपिकेक काही प्रमाणान ताचो परिचय म्हाजे कडेन 2-3 येयलोय बीन. सो तो एक मोठो आनंद जालो. आनी अमेचें जशें हें आसा तशें म्हाजें भाग्य येदे व्हडल्या मनशाचो आमकांय खंय तरी सहवास मेळ्ळो आनी हें जालें. सो ती एक बरें दिसलें. परत आजच्या ह्या सगळ्या जी स्पर्धा घडोवन हाडल्यात, खरें म्हणल्यार इंडिपेंडंट क्रिकेट क्लब म्हणजे पयलीं सुद्दां वेगवेगळे उपक्रम हे करतात आनी आमचें वेलिंगेचें नांव मोठ्या प्रमाणात ते वयर व्हरतात. तातूंत दुमत ना. क्रिकेट क्लब आसत आनी कितें आसत किंवा कल्चरल एक्टिविटीज आसात. म्हाका परत सांगपाक याद दिसता की हांव सांगन दिसता अशें इवन नांव वेगळें आसूं पण कल्चरल एक्टिविटीजान सुद्दां ज्या वेलिंगेंतल्यान आमकां वयर काडलेत, आमचे लोककला बीन म्हणून आमी आतां म्हणटात आमी खूब शायन बीन म्हणून, पूण म्हाका दिसता बेज आमची हांगासरल्यानूच आसा, कळ्ळें न्ही. आनी मोठें योगदान आमचे तेंचें आसात. इवन तांचे बाबा सुद्दां कला अकादेमीक आशिल्ले. तेंच्या वांगडा आमी टूर सुद्दां केला एकदां. ते आमच्या म्हाका दिसता आमी उदयपुराक गेल्ले तेन्ना ते आमचे हें आसले ते सुद्दां आसा अशें. सो हें खऱ्यांनीच बरें दिसता. आनी तुमचे 60 उपक्रम हे जातले नो डावट, हितून दुमत ना. आनी मोठे एक इनडायरेक्टली आमकां एक सगळ्या भुरग्यांक एक शिकवण कशी ती कितें तरी एंगेज करपाचें काम आमकां इंडिपेंडंट क्रिकेट क्लब दितात. आनी अशी एक्टिविटीज करून खंय तरी आमच्या सगळें बरें जातात, फुडाकार जातात. आनी मोठे एग्जाम्पल आमच्या उमेयान आमकां सेट केल्लें आसात. इतले हाय लेवलाचे सगळ्याक आसप ना आमकां सुद्दां अभिमान. आमचे वेलिंगेचो नातू म्हणया किंवा आमचो गांवचोच म्हणया. सो ते सुद्दां आनी अशें सुद्दां बाकीच्यांनी हेजें उदाहरण घेवचें सगळ्यांनी आनी आमची सगळ्यांनी फुडें वयचें, आमचें गांवचें नांव फुडें वयचें अशें म्हणून. आनी हांगासर म्हाका एक